गोंयांत भटक्या गोरवांचो प्रश्न वाडत आसा। रातचे तर येरादारी करप्यांक रस्त्यात गोरवां सतावपाक लागल्यात। कितल्याशाच जाणांचो जीव लेगीत गेला। कोण वाड्याचो सुप्रीम कोर्टाचो आदेश आसून लेगीत कोणच नेम पाळिनात। आतां हाका सरकार गंभीर ना आनी पंचायतूय। पळयात संदीप कामुलकराचो रिपोर्ट। तुम्ही पळयता ही गोरवां सारकी रस्त्यार आसता आनी सगळीं रस्त्यार बसून आसता आनी हेंचे जेंची गोरवां आसा पळय ते सुशेगाद घरा आसता। हांगासर रस्त्याचेर एक्सिडंट जालो मोडली काय मागीर हे लोक येता की क्लेम करपाक की ती आमची आसलेली, आमकां इतले पयशे जाय म्हणून। आनी जेन्ना हांगासर कोण तरी तेंचेर मारून जेन्ना मोडटा तेन्ना कोणूच फुडें येना आनी ही गोरवां अशीच दर दिसा पारशा चोनसाय म्हणटा थंय, तशीच आगारवाड्या म्हणटा थंय, तशीच पारशाय बी सगळी कडेन ही गोरवां त्रास दिता। आनी कोणूच हेंचे जे ओनर आसता ते सगळे जाण घरा आसा आनी ते सुशेगाद सांजच्या टायमार तांकां सोडटा आनी सुशेगाद घरा कडेन रावता। कोणूच पळयना तांकां की कितें घडटा हांगा तें। आनी जेन्ना तेंचेर गाडी बसली काय सगळे भायर सरता आनी जर ती मोडली आसत, गोरवां मोडली आसत जाल्यारच कोण इंटरफियर जाता, ना जाल्यार जर मनीस मोडलो जाल्यार कोणूच आपले गोरू म्हणून अशें सांगना। आनी सरकार हेचेर कांयच म्हाका दिसता पळयना, सरकारूय पळयना आनी पंचायती आमच्यो म्हाका दिसता तेंच्यांनी एक गव्हर्मेंटान एक हें काडलेलें आसा की ह्या गोरवांक खंयच्या तरी व्हरान जो तेंचो गव्हर्मेंटाचो एक हें आसा की प्रत्येक पंचायतीक सांगलेलें आसा की ही गोरवां वाटेर बी येता तांकां पळया म्हणून। कारण एक्सिडंट जर वाटयतलो जाल्यार हे सगळ्यांनी पंचायत म्हणा ना जाल्यार जे गव्हर्मेंट आसा तेंच्यांनी लक्ष घालपाची खरी गरज आसा। आनी हे लक्ष कोणाचोच नासल्या कारणान ही परिस्थिती हांगासर अशी उद्भवली आसा। गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर, समृता खाणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।